नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माई मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. बोटी चलप सरकारा परस प्रायव्हेट सेक्टराक बेस बरें जमता. सीएम प्रमोद सावंतान सांगलें खाजगीकरणा फाटलें गुपीत. MV एलराज ग्रीन सोल्युशन सोलर फेरी सेवेचे मुख्यमंत्री हस्तुके उक्तावण. गोयचे फामाद सिंगर हेमा सरदेसायाक राजकीय ऑफर. पूण हेमा म्हणटा ताच्या परस संगीत आनी सामाजीक चळवळीत आपले व्हड योगदान. ते करात हायलायट, सांगले मिडियाक. आतांच करात फुडाराचो विचार. फाल्यां खातीर रावूं नाकात. कोण जावपाचे आसा ते आयजूच निश्चित करात आनी लागात कामाक. मुख्यमंत्र्याचो विद्यार्थ्यांक उपदेश. आता खबरो विस्तारान. टुरिझम वा वॉटर टॅक्सी सयतान सुरू केल्ले MV एलराज ग्रीन सोलर फेरी सेवेचे मुख्यमंत्र्यान उक्तावण केलें. एकदा बोटी चलोवप सरकाराक कठीण जाता, पूण प्रायव्हेट सेक्टराक मात त्यो मेंटेन करून चलोवपाक बेस बरें जमता. CM प्रमोद सावंतान सांगलें. 2 वर्सां कुसत पडिल्ले पणजेचे सोलर बोटीचेरूय CM उलयलो. पूण ताच्या आदीं पळयात जोडणेचे रो फेरये निमतान पोरणे फेरयेचेर रेट कित्याक वाडयल्यात ताचेर मिडियान विचारल्या प्रस्नाचेर CMाचें मौन. आनी उलयता फेरीबोटींतली गर्दी वाडिल्ल्या धक्को वस्तूकूच CMाचो ताच्या वयलें रिएक्शन. सर चोडनाकर आंदोलनाची भाषा उलयता कारण नॉर्मल फेरीक सुद्धा 30 रुपया चार्ज केले म्हणटा सर. सर तुमच्याकडे आवेदन येयला सर. मातशें वाटी looking at water metro. So if they want to do the feasibility test, then we have given a proposal. Now government has to come and say, okay, do the test. वॉटर मेट्रो जे म्हणटा पळय तुमी खंयचो रूट सपोज फाल्यां सगळें आमी तुमकां परमिशन दिलें, लोकांनी पेमेंट करून येवपाक जाय. आमी काय पेमेंट करचे ना. Correct, sir. इफ फाल्यां सकाळी आमी जर म्हटलें फ्रॉम वास्को टू कम टू नॉर्थ एक्स्ट्रीमली in the high sea deep sea चलतना for this project initial starting to so आम्ही inland water केला for deep sea आमोणेच्यान हांगा येता इतको. even if you want to do from Panjim Shora we जाता. So next project they are looking for high sea so this is ताजेर रो म्हणटा पळय न्ही तो म्हणटा डीप सी नी चलता म्हणटा मरे. Oh, also because they can all have metal no. तो म्हणटा आपूण डीप सी सुद्धा चलू शकता. So next project sir आम्ही aluminum हाला project होते. Aluminum रस्त्याने चलता उपकार करता MV एलराज ग्रीन या सोलार बोटीचे इनॉग्रेशन करपाक म्हज्या बरोबर आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भोव नायक, खासदार सदानंद शेटर्नवडे, माजी खासदार नरेंद्र सावयकर आणि प्लोसी लार्सन आणि जॉर्जसन दोगूय जाण हांगासर आसा. हांव तांकां दोगांयकू हांव कॉंग्रेच्युलेट करता की तांच्यांनी गोवा सोलर पॉवर हाऊसिंग कोऑर्डिनेशन आणि एलराज ग्रीन सोल्युशन प्रायव्हेट लिमिटेड ही सोलार बोट आज जी त्यांनी लॉन्च केली, इनॉग्रेट केली. आम्ही सदांच कार्बन इमिशन झिरो करपाचेर उलयता की ताच्यानी पयली फावटी सोलार बोट जी आसा पळय ही लॉन्च केल्या त्या खातीर तांकां हांव खूब कॉंग्रेच्युलेट करता. आणि फॉर टुरिझम पर्पज आसतले किंवा फॉर द वॉटर टॅक्सी पर्पज ह्या दोनूय हेच्या खातीर ते यूज करपाक शकतले. इन द लॉंग रन आमकां अशा पद्दतीची सोल्युशन्स गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात हाडपाक जाय जेणे करून आमी इनलँड वॉटरवेज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ट्रान्सपोर्टेशन पर्पजा खातीर यूज करपाक शकतले. त्या खातीर MV एलराज ग्रीन हाका हांव परत एकदा आज तांच्यांनी इनॉग्रेशन केलें त्या दोगांयच्या खूब अभिनंदन करता. फक्त सध्या टॅक्सी पर्पज यूज जातली ना. नाही cruise purpose are At present, they are privately they are using it. After taking the permission, they taxi purpose use करतात. ही आम्ही रेंटल दिवपाचे आहात. ते कितें जाला सरकारा कडेन चलोवप एकदा कठीण जाता. प्रायव्हेट मॉडल जे आहा ते खूप बऱ्या पद्दतीन मेंटेन करून चलोवंक शकता. आमी ते प्रायव्हेट करपाचे. 2 वर्सां ते जाग्यार आता ऑलरेडी प्रोसेस सुरवात केला. ह्या युगात कलियुग एक्स्ट्रा चल्ला पिसो कसो. बऱ्या मनशाक कुशीक दवरप
फामाद गोंयकार गावपी हेमा सरदेसायाक प्रस्न सतायता. आपणाक राजकीय पक्षात येवपाची ऑफर आयल्या पूण आपणे ती न्हयकारल्या. ताच्या बदला हांवें संगीत आनी हेर मळार जें कितें काम केलां तें लोकां मुखार हाडात, हेमान पत्रकारांनी मागला. गोंयची लाडकी गायिका हेमा सरदेसाय म्हणटा, नॅशनल पार्टींतल्यान फुडाऱ्यान न्हय तर पार्टीच्या एका मंचान राज्यसभेचो खासदार करपाक म्हाका संपर्क सादलो, पूण आपणी ही ऑफर न्हयकारली. हांव समाधानी आसा, हेमा सांगता. आयज हेमा मिडिया कडेन उलयली. राजकीय आनी गायकींतले अनुभव सांगले. आयकात हेमांक निमाणे कडेन कितें सांगपाचें आसा तें. हांव म्हणना पॉलिटिक्सान यो वायट. समज कोणें म्हाका प्रॉपरली ऑफर केले जी गोष्ट हांव गोंया खातीर किंवा इंडिया खातीर कितें करूंक शकता हाची गॅरंटी आसा तर आय विल थिंक अबाउट इट. बीजेपी नेवर ऑफर्ड मी एनीथिंग. If BJP authority offers you, then you may choose. I will think about it. If BJP really saw the truth of what Pujya Gurudev said, okay, the President of India, non-party wise, can offer me a seat in the Rajya Sabha because of the work I have done. More than 50% of the Rajya Sabha members were there. I'm sorry, you can make this problem. More work Hima has done than that. Sorry, I'm not at all asking, but I would be able to, if they had done the right thing, I would be able to do a lot of more work for my people. Authority has to put third काम करपाक जाता. पूण अशें जाता, अशें चलना कितें ह्या कलियुगच्या जगान. कलियुग मातसो एक्स्ट्रा चल्ला पिसो कसो. ओके, की बऱ्या मनशाक कुशीक दवरप अशें चलना. विचारता एक साफ सुत्रेत चली आसून बॉलिवूडान आनी सगळे कडेन हांवें बीजेपी खातीर गाळी खाल्या फ्रॉम द ऑपोजिशन. ऑफकोर्स दॅट वॉज द वे इट्स सपोज टू बी. आय डोंट ब्लेम द ऑपोजिशन because they are supposed to fight for somebody who stands with the whatever the issue is. Okay, तर आता म्हण हांवें ऑफकोर्स आय हॅव शाउटेड अ लॉट एट द रुलींग पार्टी हियर आनी खूब जें आसा खूब म्हणपाचेंय खूब आसा, उलोवपाचेंय खूब आसा आनी तें तुमकां दिसतलें आनी दिसतूय आसा. एक व्हडली गजाल म्हणजे म्हाका ऑफर्स आयल्यो पॉलिटिकली टू जॉयन पार्टीज. एक व्हडलो सामको व्हडलो ऑपोजिशन लिडर, हांव आतां नांवां घेना, पर्सनली जर तुमी म्हाका विचारलें हांव तुमकां सांगता, तर ताणें म्हाका पर्सनल लेटर बरयलां टू जॉयन हिम आनी सगळे कडेन तांच्या यात्रांनी तांच्या म्हाका प्लीज सहभागी जा म्हणून. हांवें हॅव व्हेरी टच्ड, पूण हांवें होकार दिवंक ना. ऑल्सो आमचे ऑपोजिशन लिडर गोंयचे व्हेरी कायंडली, व्हेरी रिस्पेक्टफुली, व्हेरी लविंगली म्हाका म्हणलेलें की तूं आमकां लीड कर म्हणून. आनी आय एम मना पासून थँकफूल फॉर द बिलीफ इन मी. पूण परत हांवें थंय होकार दिवंक ना. आय हॅव लॉस्ट अ लॉट. तुमकां खबर आसा 25 years आतां म्हाका गव्हर्मेंटान स्वता येवन म्हणजे हेमांक हो शो दियात. हेमांक शो आयल्यार सुद्दां म्हाका सांगलां. देर वर पीपल हू सेड अरे ताका कित्याक दिता रे, मागीर स्टेजीर कितें म्हणटा कितें करता. Ma'am, and suppose if BJP, म्हणजे 25 years माय डार्लिंग, पयलीं विचारता 25 years इतले how much loss for Hema? 3 shows for every other singer per year. You saw any remorse in me? Did I fight with, oh Jalal, why am I not getting the show? Why am I not getting the, why are they not asking me to stand for some, in an authoritative position for all that I've done for them? if suppose BJP is not offering, other party offers you. सांगले नाही त्यांनी already offer केलं. No, if other party, Congress, Aam Aadmi Party, they go. मग तुमच्या मॅडम सांगला की ऑपोजिशन कोणी तुमकां अप्रोच केला म्हणून त्याचे तुमचें नाव सांगून त्याचे खंयची पार्टी मॅडम? पर्सनली मनोहर भाई एक प्रोवन ग्रेट लिडर. ओके, हांव म्हणना तो ह्युमन कसो उलयतालो कितें ना कितें ताजेर हांव चर्चा करना. एज अ विजनरी, an unparalleled visionary of Goa, proven. Okay, one who loved his
हिंदूज क्रिश्चियन्स अँड मुस्लिम्स इक्वली प्रोवन कोणें म्हाका येवन विचारचें कित्याक हेमा अशें म्हणटा म्हणून. ओके, दॅट मॅन, ओके, ताच्या खातीरूय हांवें थोडी कामां करूंक ना. व्हडल्यान व्हडली म्हणजे आज जे नॅशनल वॉर मेमोरियल हें म्हज्या गोंयकारांक खबर ना. आज नॅशनल वॉर मेमोरियल जी 20 वर्सां जायनाशिल्लें दिल्लीन जें जालां तातूंत हेमाचो व्हडलो सहभाग आसा. जे हांवें जे एक रस्तो घेतिल्लो लायफान ल्हानपणा पासून ताचेर एक आशिर्वाद दिलो म्हज्या गुरुदेवान, हू आय एम टोटली डिवोटेड टू. ही यू आर कंप्लिटेड ह्युमन बींग. त्या खातीर हें म्हाका सांगूंक जाय आशिल्लें म्हज्या गोंयकारांक. म्हणजे पदूय पळयात मेकुडी एन जानी. आनी जे जे कितें हांव म्हज्या जर्नलिस्टांकूय सांगता, म्हणजे खूब गोंयकारांक वता ते म्हाका ओदतात मोगान. आय वील गीव माय लायफ ऑलवेज फॉर यू इफ रिक्वायर्ड. पूण प्लीज तुमी सगळे जे ग्रेट जर्नलिस्ट हांगा आयल्या तुमकां विनंती मना पासून की जे जे कितें हेमान केलां आयुश्यान, जे म्हाका देवान दिलां, ते प्लीज म्हज्या गोंयकारां समोर हाडात. विद्यार्थ्यांनी आतांच आपल्या फुडाराचो विचार करचो पडटलो. फाल्यां खातीर रावचें न्हू. तुमकां कोण जावपाचें आसा तें आयजूच निश्चित करात. तुमी चिंतला तेंच प्रमाण आतांचे ताचेर काम करपाक सुरवात करात. खरें यश अशेच तरेन सुरू जाता. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विद्यार्थ्यांक उद्देशून सांगलें. गोंयांतल्या विद्यार्थी खातीर करियर दृश्टिकोन नव्यान आकार दिवपाच्या हेतान पणजे गोवा करियर नॅव्हिगेटर 2025 उक्तावण जालें. कला अकादमीत ही कार्यावळ जाली. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान वरिश्ठ सरकारी अधिकारी, शिक्षण तज्ञ आनी 600 वयर विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकांच्या उपस्थितीत हो उपक्रम सुरू केलो. Careers that are available in today's time, the thoughts, the awareness, the modalities, the whole lot of things behind each and every of these careers, their entrance exams, the colleges, the admission process is percolated to the child in the last mile. Every single child deserves correct information, and today's era with technology there is overload of information, and that's where we have to separate the boys from the men and the girls from the women. The right correct information should percolate. The best way may not be at times maybe a Google or ChatGPT, but also along with that, if the entire education system within your state comes together and provides those career guidance in the form of the sessions that started today, whole lot of these things will culminate in you trying to discover a great career choice for you, because the next 5-7 years of your life, children, will decide the next 50 to 70 years of your life on this earth, and it is the right time now. It's now or never. It's shape up or ship out. It's the time to make our birth on this earth of some worth. एक ठरयात की ह्या प्रोग्रामाच्या उपरांत भायर गेल्या उपरांत निदान आज सांजेपर्यंत विचार करात आनी आपूण कोण जातलो, आपल्याक करियर चॉयस आपलो कितें, आपल्याक आपलें करियर कितून घडोवपाचें आसा, इट इज डिसायड करात आतांच. जो पर्यंत आमी डिसायड करिना तो पर्यंत आमी तें एचीव करपाक पावचे ना. म्हणून ते जर एचीव करतले आसत जाल्यार ते आतां डिसायड करप गरजेचें आसा. म्हणून हांव परत एकदां तुमचो चड वेळ घेवचो ना, कारण तुमचो ऑलरेडी फुडलें सेशन आनीक वरभर तरी चलतलें आसतलें, 1 वर. स्वामी विवेकानंदाच्या शब्दांत जर सांगपाचें जाल्यार आसत, कारण प्रत्येक युवकाक स्वामी विवेकानंद इज आयडल. अरायज अवेक अँड स्टॉप नॉट टील युअर गोल इज अचिव्ड. चलात, उठात, जागे जायात आनी तुमचो गोल लक्ष सादी पर्यंत थांबू नाकात. अरायज अवेक अँड स्टॉप नॉट टील युअर गोल इज अचिव्ड. म्हणून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, हीच वेळ आसा, योग्य वेळ आसा तुमचें करियर ठरोवपाची, आनी तें तुमी करियर करतले हाची हांव अपेक्षा करता. देर इज अ BMS, देर इज अ BHMS, बॅचलर मागीर BMS धारगळ गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या आयुष डिपार्टमेंटाचे सगळ्यात वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज इन इंडिया आयज खंय आसत जाल्यार ते धारगळ आसा, गोंयांत आसा. आयज म्हापशा वखदां हो विशय घेवन वर्कशॉप आनी चर्चा जाली. सरकार मेडिसिनाचे रेट फिक्स करता. ते कशे फिक्स करतात, ताची प्रॉफिट मार्जीन कितलो आसता हें जाणा जावन घेवया. शेड्यूल्ड ड्रग्स आनी नॉन शेड्यूल्ड ड्रग्स अशे वखदाचे प्रकार आसात. जन औषधी हे स्किमी अंतर्गत लोक वखदाचो वेवसाय करपाक शकतात. ह्यो गजाली लोकांनी जाणा जावन घेवपाक जाय. गोवा कॅनाच्या
रॉलंड मार्टिनान सांगले. गिरायकाक कळपाक जाय की गव्हर्मेंट जेन्ना मेडिसिनाची रेट फिक्स करता ती कशी फिक्स करता, तेजो प्रॉफीट मार्जीन कितलो आसता, कळ्ळें न्हू. आनी पब्लिकाक गव्हर्मेंटाक रिप्रेझेंटेशन करपाक जाता. जशें कोविडाच्या टायमार आनी कॅन्सराच्या ट्रिटमेंटाक लागून तेंच्यांनी ती रेट चेंज जाली, कमी केली. सो हें गिरायकाक कळपाक जाय. हें म्हत्वाचो विशय की नॅशनल फार्मास्युटिकल प्रायस कंट्रोल प्रायसींग अथॉरिटी जी आसा NPPA हे खुबश्या लोकांक खबर ना अशी अथॉरिटी आसा म्हणून. दुसरें कितें आसा, शेड्यूल्ड ड्रग आनी नॉन शेड्यूल्ड ड्रग H1 आसता ते. आनी खुबशे लोक आतां कितें करता ती म्हायती तांकां खबर ना. आनी आयज आमी पळयतात कांय दुयेंसां लागून ते पिबेमिडाक अशे टॅबलेटी घेवपाक लागतात. सो हेजेर भासाभास जावपाक जाय. आनी म्हत्वाचो विशय ह्या प्रोग्रामान कितें म्हणजे जेनेरीक मेडिसीन. म्हणजे कितें, आतां आमी खंयचे जे ड्रग्स घेता, आमी मेडिसीन घेता तेचो ब्रँड नांव आसता. फॉर एग्जाम्पल आमी क्रोसीन घेता आनी तेच ड्रगाचें नांव पॅरासिटामॉल. सो हितून खूब फरक आसा. समज ते रेट आसा 2 रुपया आनी पॅरासिटामॉल घेता तेन्ना म्हणजे प्रिस्क्रिप्शनान पॅरासिटामॉल जर बरयलें ते फक्त 10% की 20% लागतले, म्हणजे 20 पयशांतल्यान 40 पयशे. हें लोकांक कळपाक जाय, कळ्ळें न्हू. आनी त्याच बरोबर गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा की जन औषधी केंद्र सुरू करपाक जाय. म्हणजे खुबश्या लोकांनी आपले एक बिझनस म्हणून स्टार्ट करूंक शकता, ताका फायनान्शियल सपोर्ट बी आसा. सो हे सगळें इन्फॉर्मेशन नॉर्थ गोवा लेवलाचेर हे पावपाक जाय म्हणून आमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला. फूड सेफ्टीचेर खुबशो अवेरनेस जाला. कित्याक इन्स्पेक्शन, डेली इन्स्पेक्शन जाता FDAचेर. तर खुबश्या लोकांक खबर ना की ड्रग्स म्हणजे वखदाचे पासून हे आसा न्हू सेक्शन आसा. आनी ताका लागून जशें मॅडमान आयज उलयलां डायरेक्टरान की ड्रग्स म्हणजे मेडिसीन सेक्शनान खूब अवेरनेस जावपाक जाय. आनी त्याच बरोबर फुडें नोव्हेंबरांनी आमी एक कॅम्पेन चालू करतले रिगार्डींग एंटीबायोटिक्स. कितें आसा आतां खुबशीं आमची भुरगीं परत परत एंटीबायोटीक घेतात. आनी ते मागीर एंटीबायोटीक चड जर घेतले सिस्टमान मागीर ते इफेक्ट जायना. सो तेजेर आतां स्पेशल नोव्हेंबरान प्रोग्राम जातलो. So today we are having a district level program organized by Goa State Drug Monitoring Unit in association with Goa FDA and the Saraswat College Education College here at Kollim Maksa. The main aim of this arranging this program is to create awareness among the public about how the overcharging of the prices of the drugs are monitored by NPPA and the Goa PMRU. Then also to create awareness among the public about how the prices of the drugs are fixed under DCO, that is the Drug Price Control Order. How the prices are increased every year of the prices, whether it is a scheduled formulation or whether it is a non-scheduled formulation under the DCO. And at the same time to create awareness about the other initiatives of NPPA like Pharma Sahidam, which is an app on which if you just log in, if you download it from your phone, from your Android phone, and if you just write the generic name of the drug, you get the prices, how much what, like for example the paracetamol tablet, if you just write paracetamol tablet, you will get how much price it should be. So and also create awareness about the Jan Aushadhi Kendra. These are the PM Jan Aushadhi Kendras are the medical stores which are operating wherein the generic medicines are sold at affordable rates to the people. इलादी राशोलाच्या न्हंयेत नुस्तेमारी करपाक बेकायदेशीर बोटी हाडून दवरल्यात. थळाव्यांक तांचो त्रास जाता. थळाव्यांनी सरकारी विभागा कडेन साबार कागाळी पावयल्यात. भलायकी विभागान येवन इन्स्पेक्शनूय केला. त्या उपरांत बोटी वयल्या कामगारांक डेंग्यू जाल्लो दिसून आयला. ह्या स्थलांतरीत कामगारांक लागून थळाव्यां मदीं भंय पाताळ्ळा. CRZच्या अधिकाऱ्यांनी येवन वस्तुस्थिती पळयल्या. These people are creating a menace here and a nuisance to the villagers and also to the local fishermen. Now,
आयज आमी आसा इलेदी राजचौल हांगा आनी तुमी पळयतात हांगा ज्यो बोटी पार्क केल्ल्यो आसा त्यो ते लोकल जे आसा सरपंचान सांगल्या प्रमाणे ह्यो बोटी हांगा इल्लिगली पार्क करून दवरलेल्यो आसा आनी तेंच्या म्हणण्यानुसार हांगा ज्यो इल्लिगली बोटी पार्क केल्या ताका लागून तेंच्यांनी सगळ्याक कंप्लेंट केल्ली. सगळ्यान फर्स्ट टायम म्हणटा हेल्थ डिपार्टमेंट हांगा येयले. हेल्थ डिपार्टमेंट येवन हांगा जे बोटीर थोडे लेबर आसा तांकां चेक केल्यार तांकां थोड्यांक खंय डेंगू मेळ्ळो आनी तांकां हांगसरल्यान शिफ्ट केले. मागीर आयज हांगा CRZचे हे येवन चेक करून गेल्ले आसा, इन्स्पेक्शन करून गेल्ले आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां की कितें आसा ते आमी बोट ओनरांक विचारता. आनी हांगा तेंच्यांनी सांगले त्या प्रमाणे हांगा जे ते लेबर आसा ते ओपन डिफेक्शन करता आनी सगळ्याक आनी हांगा लोकल जे गांवचो हांगा सामको गांवगिरो वाठार जो आसा ह्या वाठारांत जे लोक रावता तांकां हांगा हे मायग्रंट लेबर आसलेल्या कारणान तांकां हांगा भोंवपाक खंय तरी भंय दिसता अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी तेंच्यांनी सांगलां की अशेंच जर हांगा वर्सा वर्स बोटी पार्क करून जर फुडें हांगा जेटी जावपाची शक्यता न्हयकारपाक शकना अशें ते म्हणटा. राशोलच्यान दामोदर शिरोडकर, प्रायम TV खातीर. पळय आतां हे बोटी हिंगा पार्किंग करून आमकां कितले त्रास जाता ते सगलो कचरो हिंगा एकठांय जाता आनीक एक व्हडली रास जाता ती आमकां परत ती काडची पडटा. आनी लो टायड पळय आसा पळय तेन्ना हो कचरो हिंगा एकठांय जाल्लो आहा तो परत वयता आनी स्विच गेटींतल्यान भितर सरून शेतान वयता आनी शेतकारांकूय त्रास जाता आनी नुस्त्या मारपी लोक आहा तांकांय त्रास जाता. आतां हिंगाचे लोकल आमगेले फिशरमॅन पळय आहा तांकां भयंकर त्रास जाल्ले आहा. तांकां पोट भरपा मेळना. ते ल्हान बाबडे कोबली काडून कांटेल काडून कितें आपलो धंदो करताले तोय बंद जाल्लो आहा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार तांकां पडोन गेलना. ह्या बोटकारांक कोणाक कांय पडोन गेलना आनी म्हणूनच आमी सरकाराक कळयलें, सगळे डिपार्टमेंटाक कळयलें, आमी फिशरी डिपार्टमेंटाक कळयलें, हेल्थाच्या डिपार्टमेंटाक कळयलें, CRZाक आमी कळयलें आनी तेच बराबर आमी कॅप्टन ऑफ पोर्टाकूय कळयलें. कॅप्टन ऑफ पोर्ट तरी कानारूच कांय गेली ना अजून पासून, कित्याक सगळ्यांच्या पयलीं आमी कंप्लेन कॅप्टन ऑफ पोर्टाक दिल्ली आनी फिशरीक दिल्ली. हेल्थ डिपार्टमेंटान इन्स्पेक्शन केलें आनी ते थोडे पळय हिंगाचे पळय मायग्रंट तेंचे लेबर आशिल्ले तांकां चॅकींग करता तांकां कळलें की तांकां डेंगू आहा म्हणून. आनी तांकां तेन्ना तेंचे कोण बोटकार हिंगा ओनर आशिल्ले तेंचे कोण तो सुपरवायझर ताका सांगलें ताबडतोब हिंगा काड म्हणून. तेन्ना जवळ जवळ 60 ते 70 हिंगाचे मायग्रंट लेबर आशिल्ले तांकां ते दिसा दुसऱ्या दिसाक काडले. आतां हे पळय हिंगा अशें तरी पार्किंग चलपा लागलें आनी अशेंच तरी उरलें. सरकारान कांय तरी एक्शन घेयनासतना एक दीस ह्या मायग्रंटाक लागून गांवांक ह्या ल्हानसो आमचो ट्रायबल गांव आसा त्या ट्रायबल गांवांत ह्या लोकांक दुयेंस जावपाक शकता. कित्याक दीस पीपल दे आर ब्रिंगींग दी डिजीज ऑफ डेंगू, malaria, and there are other diseases also which has been confirmed through the health department report which has been recently done last 2 weeks back. So हांव म्हणूंक सोदतां की सरकारान हाजेर ताबडतोब लक्ष घालपाची गरज आसा. भलायकी केंद्रां रोग आडयता आनी FDAची टीम रोगाचें मूळ नश्ट करता अशें म्हटल्यार अतिताय जावची ना. FDAचे टिमीन आज हडपड्यांक धाड घालून 300 किल चिकनाचो सोक्समोक्स लायलो. त्याच बरोबरीन ट्युरिस्टांची पोटां इबाडपाची बुरशी आयिल्ले सिल्पॅक खाण कशे तरेन खपयतात ते समप्रमाण दाखयले. सध्या गोंयांत 2 विभाग एक्टीव आशिल्ले दिश्टी पडटात. एक भलायकी विभाग जो मंत्री स्वता अचकीत वचोन इन्स्पेक्शन करता आनी हॉस्पिटलांतले नेम मोडपी, पेशंटांक शापोता सांगपी, कामात हलगर्जीपणा करपी नर्सी दोतोरांक सस्पेंड करता. दुसरो विभाग एक्टिवली काम करता तो FDA टिमीचे मोहिमेक नेट आयला. दर्यादेग वेळाचेर सध्या टीम एक्टीव आसात. आयकात ऑफिसरांनी दिल्ली म्हायती आनी केल्लें अपील. We have found some documents here, a lot of these bills by which he was supplying to the hotel. So we have also seized those. Through that, we have also got the details which were the outlets buying this chicken. So our next stop will be to also get in touch with these restaurants which are buying such items from an unverified source. So it is also the responsibility of the restaurants or any eateries. If they are buying the raw materials, they should also have some check that they are buying from a licensed vendor. It is a responsibility. It is well mentioned in the law, and they should be taking this seriously. So we will also be investigating in those lines and check all the hotels which have bought the chicken from this particular vendor through the bill books that we have got, and we will be issuing notices to these vendors itself. Chicken is not only gone in Bardez but has gone to other areas as well. FDA team today has carried out a special surveillance drive here in Arpora area. We had received this information that
chicken was being supplied in a large quantity from this one shed here at the waste segregation area, and this chicken is being supplied to a lot of these food outlets, restaurants. So we've been following up on this, and then today we narrowed down and we found this actual place. This place doesn't have any license, and the conditions here were very unhygienic and poor. In the interest of public health, we have destroyed this chicken, which is around about 300 kgs, and we have also issued strict instruction and notice to the vendor. We have asked them to stop the business and to discontinue any of these such operations. Okay. In addition to this chicken things, we had also been working on this product of sweets, and I have my colleague Mr. Rajaram Patil who will give you more information on this. स्वीट आसा पळय तें इज सप्लाय टू ऑल दीस कोस्टल बेल्ट आनी कोस्टल बेल्टाचेर ताका दितात आनी हे टुरिस्टांक दिताले आनी हातूंतल्यान आमकां 2-3 अशी कंप्लेंट जाली की देर ऑल विथ फंगल ग्रोथ एंड ऑल आनी लोकांक मिसगायड करपाक ही तेजी परिस्थिती आशिल्ली. सो आज आमी एक टोटल ड्रायव घेतलो आनी कलंगूट जितले पळय हे ड्राय फ्रुट्साचे शॉप्स आसात त्यांचेर आमी रेड मारला आनी तातूंतल्यान आमकां कळून चुकलें की कोण तरी एका डिस्ट्रिब्युटर जातो मेन मॅन्युफॅक्चरर इज बेस्ड इन बोरीम पोंडा. सो आमी तो सगळो जो माल आसा तो सीज केल्लो आसा. दे आर गोइंग टू इन्स्पेक्ट दिस मॅन्युफॅक्चरींग युनिट आनी ताजे प्रत्येक जो प्रॉडक्ट आसा विच इज ताका डेट घातिल्ली 10 तारीख. आयज फक्त 7 दीस जाल्या विच बेस्ट बिफोर दिल्ली आसा काय 60 डेज. पण ताका जो वास येता पळय ताका तो कुसलेला सारको ताका वास मारता. सो रॉ मटेरियल वॉट इज युजींग ऑयल खंयची तो यूज करता हाजे वेरेबॉट्स करपा खातीर आमी फर्दर इन्वेस्टमेंट केल्ले आसा. जे सॅम्पल्स काडिल्ले आसात सॅम्पल्स लॅबाक धाडटली ताजो रिपोर्टाक आमी रावतले. ताचे पयलीं आमी ताजो जो पळय मॅन्युफॅक्चरींग प्लेस आसा ताजें थोरो इन्स्पेक्शन करतले की एक 7 दिसाचो प्रॉडक्ट हाका जो वास येता पळय न्ही इज नॉट एक्सपेक्टेड. आनी सो त्या खातीर आमी आयज एक ड्रायव सुरू केल्लो आसा आनी जी कोण हे विकता पळय तेजे आमी परत कंटिन्यू इन द अदर पार्ट्स ऑफ द कोस्टल बेल्ट वील कंटिन्यू विथ दीस. सप्लायज जे जाता न्हू तुमच्या माध्यमान एक अवेरनसूय जावचो आनी कोणी अशे वेंडर्स आसा जाल्यार ताणें अशें बंद करचें आनी दे शूड एप्रोच दी FDA immediately, regularize their trade, put everything in place and supply, not to put our risk of the public in such a public health in danger. So we would appeal to such vendors not to engage, because you have already seen the visuals of these conditions. Even if you are close to what this is happening, all the food business operators, please stop sale, especially these meat items which are high risk items. So this is one appeal that we would like to make. Yes. फोण्यात इस्कार शरद पार्सेकराच्या घराचेर आंब्याचें झाड पडलें. शरद जखमी जालो. त्या घरात रावपी एक बायलूय जखमी जाली. तेका हेल्थ सेंटरांत व्हेल्यात. फायर फोर्सान येवन आंबो नितळ केलो. सुमार 80,000 लुकसाण जाल्ल्याचें धन्यान सांगलां. ही मालमत्ता फोंड्या इंगर्जेची. आंब्याचें झाड कापून उडोवपाक शारदान इंगर्जेक पत्र दिल्लें. फोंड्या PMCचो मुखेली आनंद नायक आनी नगरसेवक रितेश नायकान येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी योग्य ती मजत करपाचें उतर दिलें. दोनांक सुरू जालो. आमी आमच्या घरा कडेन आशिल्ले. मोठो आवाज जालो. आमी सगळे आमी म्हणजे सायडीक रावन सगळे आमी भायर सरले पळोवपाक कितें जालें. पळयत जाल्यार आमी नजरेक येयली हांगासर जो खांबो आसा तो घराचेर पडलेलो आसा. आमी ताका धांवून येयले. मागीर आमी शरद पार्सेकर जो आसा तो हांगा भायरूच आशिल्लो आनी तकलेक मार ताका रगत फूल व्हांवतालें. सो आमी 108 फोन मारलो आनी ID लागीं आसा म्हणून आमी ताका टायमान काडून ताका सोंपता आमी ताका आयडीन धाडलो स्कुटरीचेर बसून. आनी तेजी आनी ते हांगा एक रेंटाक कोण रावताली जाणटी ती हांगासर बसली. तिकडचे कडेन भेणान कितें तरी तें झाड पडून तिका भेणाक कितें तरी मार लागलो. आमी तिका बसयली. आयडीन आमी फोन मारलो 108 लागून. 108 फोन मारले ते शिरोडेच्यान धाडची पडली. मातसो टायम लागलो पूण आमी मागीर तिका 108 तेंच्यांनी तिका व्हेलें. तिका तो मागीर ते लुकसाण खूब जाल्लें आसा तेजें. आमचो बाप शरद आनी तिची आई ताका दोगांकूय मार बसलो आनी ताका दोगांकूय ID हॉस्पिटलांत एडमीट केलो आसा. आनी हो सुद्दां सारको डेंजरस कंडिशन पळया मुद्दम थंय न्ही तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर म्हाजी तुरंत बेगीन जातली एक्शन घेवन मारपाची ती रावता पळय ते ओनर कोणा तांकां लेटर केल्लें कापून खूब लेटरां केल्ली. कपेलां आमी सांगलेलें आंबो कापता म्हणून केन्ना 4-5 फावटी तेंच्या दिल्ली तेंच्यांनी काय एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक डेप्युटी कलेक्टर जातली बेगीन एक्शन घेवपाक जाय. आमी तुमी बरयतले लेटर करतले हय रोखडे म्युन्सिपालिटीच्यान आमी पासून आमी कपेलाची सो आमी तांकां एक लेटर करता की असलें म्हणून पळय होय तांकां बँड जाल्लो सो केन्ना आनी वारें म्हणजे तुमकां खबर आहा हे सायक्लोनीक विंड्स कशी येता आनी केन्ना कितें पळोवंक शकता. आतां
तिका पळय राती आसतना तांकां असो मार बसलो पळय. आमी ऑलरेडी इन्स्पेक्शन करपाक तांकां तलाटी बी सांगताले इन्स्पेक्शन करून तेंचे डॅमेजीस जाला ते हे करपा खातीर डॅमेज एसेस करपाक आनी तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळपा खातीर. विसवा उपरांत येवकार पळया मुखावेली खबरो. वर्कशॉप अँड ट्रॅफिक सुपरिटेंडंट आणि रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटा कडेन संबंदीत विक्रम सिंग राजे भोसलेक येता त्या ऑगस्टात 60 वर्सां पुराय जाता. ताका एक्सटेन्शन दिवपाचे आसात. अर्थीक वेव्हारांत घुसपिल्ल्यान ताका हाच्या आदीं सस्पेंड केला. ताका एक्सटेन्शन दिवच्या आदीं सरकारान 2 खेपे विचार करचो. आदलो मिनिस्टर फ्रांसिस्को झेवियर उर्फ मिकी पाशकोन मागला. हो विक्रम सिंग राजे भोसले हो सिनियर सुप्रिटेंडंट म्हणून आहा, वर्कशॉप सुप्रिटेंडंट ताका एडिशनल डायरेक्टर म्हणून केलेलो आहा. आनीक ह्या मनशान प्रोफायला कसला केला 2016 आमी मंत्री आशिल्ले 2017 म्हाका आनी त्या टायमार हेणें प्रपोजल मांडलें सरकाराची 9 इंजिन हाडपाक ज्यो फेरी बोटी आहा ताका रिपेर करपाक. कित्याक इज अ टेक्निकल तो टेक्निकल म्हणटच तेणें प्रपोजल घातलो सिनियर वर्कशॉप सुप्रिटेंडंट तेणें प्रपोजल घातलो आनी 4 इंजिनां हाडली. त्या नंतर 17-18 4 इंजिनां हाडली आनी मागीर 18-19 आनी 4 हाडली. 9 हाडून 4 हाडली. प्रपोजल 9 घेतलो आनी ही इंजिनां हाडलेली कित्याक ज्यो फेरी बोटी आहा त्यो फेरी बोटी पयलीं हाडना ही इंजिनां बसोवपाक. पूण हेणें कितें केलां सरकाराचें एप्रुवल नासतना ही 8य मशिनां प्रायवेट पार्टीक दिली. 4 2017-18 हाडलेली 4 हाडली. सो 8 जाली. 8य मशिनां इंजिनां आहा ही तेणें कोणाक दिली प्रायवेट पार्टीक दिली विथआउट एप्रुवल. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. विथआउट एप्रुवल. सो ऑडिटान पासून रिमार्क घातलेलो आहा ते कंटिन्यूस जाता चलत आहा. सुमार 1,20,00,000 सुमार ताणें टॅक्सेटाचे पयशे मारून दिलेले आहा. सो ह्या हो मनीस आतां ऑगस्टाचे एंडाक हो रिटायर जाता. रो रिटायर जावचे पयले म्हाजी सरकारा कडेन मागणी आहा ह्या मनशाक एक्सटेन्शन दिवपाक जायना. तुमकां सरकाराक खबर आहा हो रिटायर जाता हेजेर कितली कामलेन आहा हेजेर इन्क्वायरी चलता. ऑडिटान हे काडलेले आहा हेणें लुटलेले आहा ते. सो हो रिप्लाय करिना ना म्हणून कार्यक्रम करता. सभापती रमेश तवडकारा बरोबर विजय सरदेसायचे कितेंच वायटपण ना. विजयान एसटी समाजा खातीर जें काम केलां तें पळोवन लोकांनी फातोड्या ताका परत परत वेचून हाडला. भाजपान फातोड्या घुसखोरी करपाचे मनसुबे सोडून दिवचे. परत थंय विजयूच येतलो. भाजपाकूच ईट का जवाब पत्तर से मेळटलो. एसटी समाजांतलो काणकोणचो गटाध्यक्ष मडगांवची नगरसेवका आनी नावेलीचो गटाध्यक्षान मिडियाक सांगले. आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष हांचेर विनाकारण नाहक पद्दतीन तांची बदनामी करपाचें काम जें चल्लें आसा ताका प्रतिउत्तर म्हणून आमी आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स दवरता आनी हांव स्पेशली सांगता की आमी तिगाय जे आसात ते आमी सगळे एसटी भाव आसात. विशय असो जालो की आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान काल परवा आमच्या गोवा विधानसभेचे सभापती श्रीमान माननीय आदरणीय श्री रमेश तवडकर सर हांकां स्मरून तांणी एक प्रश्न उपस्थित केलो की गोवा प्रदेश भारतीय जनता पक्षाची लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीची तांची जी मिटींग जाल्ली त्या मिटींगेक जेन्ना ती मिटींग सोंपली ती मिटींग सोंपता आसतनाच तांचे बरोबर सभापतीचें थंय येवप जालें आनी अशा वेळार आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षान एक प्रश्न रेज केलो की सभापती जो आसा तो न्यूट्रल आसता. तो सगळ्यां खातीर समान न्याय करपी आसता आनी अशा वेळार भारतीय जनता पार्टी जेन्ना येणाऱ्या विधानसभेच्या अधिवेशनाची तयारी करता आसतना
त्या मिटिंगेक जर ती पार्टी जर विधानसभेची जर स्ट्रॅटजी ठरयता, तांचे प्लॅनिंग जर ठरयता जाल्यार त्या मिटिंगेक सभापती हजर रावपाक शकना हे आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाचे म्हणणे आशिल्लें. आणि होच मुद्दो पार्टीच्या अध्यक्षान उपस्थित केलो की जर अशे तरेन जर सभापती जर पक्षपातीपणान एक न्यूट्रल रावपी मनीस जर अशे तरेन जर भेदभाव करून किंवा एक पार्टीक फॉर पार्टी बीजेपीचोच पार्टी फॉर करपा खातीर जर काम करपाक लागलो जाल्यार ह्या देशात किंवा ह्या गोंयांत लोकशाही उरतली काय कितें? गोंयच्या जनतेक अशे तरेन जर हे करपाक लागले किंवा पॉलिटिकल पार्टीक जर त्रास करपाक लागले जाल्यार हांव एज अ गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून हांव एकूच सांगू शकता भारतीय जनता पार्टीक, आमी ईद का जवाब पत्थर से देना आमकां खबर आसा आणि त्याच शब्दांत तांकां उत्तर मेळटलें. कोण आणि कसो आणि तो आपले परजे पासत किंवा गोंयकारां पासत जे करता ते आमकां हे बीजेपी प्रेस घेवन हेंच्यांनी सांगपाची गरज ना. आमचो फातोडेचो लोक जाणा, आमी वळखता आमचे सरांक आणि हेच कारणा लागून आमी आमच्या आमदाराक 3 टर्म आमी विचून काडलो. कित्याक जे फातोडेकारां पासत जे फातोड्यान एसटी लोक आसा ते एसटी लोकां पासत केल्ली वावर त्यांच्या मनान आसा, तांची काळजान आसा आणि म्हणून फातोड्याच्या जनतान आमच्या आमदाराक विचून काडलो आसा. तशें तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार स्पिकराचे रिलेशन आनी आमच्या आमदाराचे रिलेशन बरें आसा, वायट कांयच ना. म्हणून एक ऑपोजिशन लिडर म्हणून एक ऑपोजिशन पार्टी आमची गोवा फॉरवर्ड पार्टी ते जेन्ना जेन्ना चुकी जातले जेन्ना जेन्ना चुकी करतले आणि ओगीच तोंडान बोट घालून रावतले म्हणून ते तर चिंतता जाल्यार अशें केन्नाच जावचें ना. आणि आमच्या आमदारान आमच्या लिडरान जेन्नाय बी गोंयांत गोंयकारां पासत किंवा गोंयचे एनवायरमेंट वो कसलेय विशय जे गोंयकारांक जे रॉंग आसा ते सदांच ताणें दाखोवन दिल्ली आसा. म्हणून तो एक खरो लिडर वर्तता आणि तेकाच लागून गोंयकार आणि सगळो फातोडेकार लोक तेज बरोबर आसा. आनीक हांव एंथनी बार्बोजा सांगपाक सोदतां, बाबा एंथनी तूं सांगता फातोडा येतले घुसतले आणि फातोडार आमी लोकांक घरांनी वचून मेळटले. आतांच यो 2027 आनी रावनाका, आतांच भोंवपाक यो जाल्यार जे जे घरांनी तूं पळयतले ते एसटी लोक तुका सगळेच सांगतले की आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान जे विजय सरदेसाय हांचें काम केल्लें आसा तें आमच्या मनान आसा. आनी फुडले फावटी जेन्ना 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी परतून विजय सरदेसायाकूच आमचो आमदार म्हणून आमी निवडून दितली. मोल्या उबारिल्ल्या नव्या पशुवैजकी दवाखान्याचो थळाव्यांक भोव लाव जातलो. धारबांदोड्या तालुक्यांत गोशाळा उबी करपाचे यत्न चल्ल्यात. ताका लागून रस्त्यार थपकल मारून बसतल्या गोरवां पासून लोकांक सुटावो मेळटलो. नुस्तेमारी आनी पशु संवर्धन मंत्री निळकंठ हळर्णकारान सांगलें. युवकांनी सरकारी नोकऱ्यांच्या फाटीक लागनासतना ह्या वाठारांत नुस्तेमारी सुरू करची असो उलोय ताणें मारलो. धारबांदोडा मोल्या वेटरनरी डिस्पेन्सरी आनी कुळे शिगांव पंचायत क्षेत्रातील मेटावाड्या देवळा कडेन उबारिल्ल्या 3 MLD उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाचे उक्तावण जाले. ह्या 2 व्हडा प्रकल्पाचे लोकार्पण निळकंठ हळर्णकारान केले. हो सावर्डे मतदारसंघातलो पयलो ट्रिटमेंट प्लांट. ह्या प्रकल्पांतल्यान मोले आनी कुळे पंचायत क्षेत्रांतल्या 2,500 कुटुंबियांक शुद्ध उदक मेळटले. आमदार गणेश गांवकारान सांगलें. आणि हे त्यांच्या डिपार्टमेंटाचो हो भाग आसा. आणि ह्या बिल्डिंगे भितर ॲक्च्युअली ही बिल्डींग 2022 कंप्लीट जावपाक जाय. 2022 कंप्लीट जावपाची काही कारणां वेगळे वेगळे विशय आसलेले, पयलीं थोडे अडचणीचे आसले. आज ते कितें जालां स्वप्न आमचें पडवपाक येयला. सगळ्यांनी जे शेतकरी पेज आसा पळय ती ताका खुबश्यो डिफिकल्टी आसल्यो त्यो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो डिफिकल्टी आतां सॉल्व जातल्यो. हांकां जे आसा ह्या डिस्पेन्सरी भितर ऑपरेशन थिएटर आसा, जनावरांची ऑपरेशन करपाक, ते शिवाय मेडिसीन स्टोर करपाचे रूम आसा, बाकीचे आमचे स्टाफ जे आसा ती तांकां ऑफिसीस आसा, ट्रेनिंग हॉल आसा. अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट हो सादारण 3.5 कोटी रुपया खर्च करून सरकारान केल्लो आसा. हांवूय सगळे कडेन म्हणटा कित्याक की सगळ्यांनी मॅक्झिमम बेनिफीट ह्या हेचे घेवचे. कारण आमकां जाय जास्तीत जास्त दुधाचो प्रॉडक्ट जाल्लो जाय. तशेंच आमच्या आमदारान सांगल्या प्रमाणे जी स्टेट कॅटल्स आहा हेंचे बंदोबस्त करपाक आमी पावलां उचललेले आहा. कांय टायमार तुमी सकयल जातली ही रस्त्यार दिसता जी हजारांनी गोरवां ते
कंप्लेंट आसता ते आमी सुटावो करतले आनी हें बरें ते बरें हॉस्पिटल जे शेतकाऱ्यांक आनी जे ह्या वाठारांत म्हणजे खेड्या गांवांनी रावपी लोकांची जी समस्या आसा ती बऱ्यापैकी सुटावो जावपाक हे गोंय सरकारान केल्लें आसा. इतल्या आयच्यो खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.